जायचंय देना आणि आम गाडी आहे बसले दोघां. ओके हाय गाईज, गुड इवनिंग. सगळी कशी आहोत? सगळी बरी आहोत, आम्ही बी बरी आहात. सो आयचो ब्लॉग इथे गाडयेन स्टार्ट करता. हुई नाही गॅरेजीन हाय बोलवली, गाडी झाल्या बंद चलो ना, कांयच ना, डेट मॉडल झाली ती सारखी आमगे ऑटोमॅटिक न्हू. सो चायेचेरूय ती चालू जाता, चायेचेरूय हें जाता न्हू सगळें. सो तेचेरूय हें जालें. सो ते इमर्जन्सी एक हें आसता, चाई आसता जर इमर्जन्सी चायेन ती हांवें डोर ओपन केला आणि जोनेल बोनेला हें करपा जाय. मागीर ती धक्की धाडान धाडान मातशें हें करून करून ऑन ऑफ करून तिका चालू केली. चालू करून आतां दूद हाडूं वचो जाय आसलें, पावसा लागून रावलें. आनी वचूं ह्या बाबा वयताय दूद हाडूं वयताय दोगांय. हाटल्यान बसयलो, हाटल्यान सगळ्यांक गाडी हें जाल्या, तितू धुल्लोल्या, ताका लागीं पुशिल्लें हांवें आतां गाडी. हाटल्यान मातशें ताका मुखार बसयलें, ताका गॅरेजीन हातूर लायलो. हांव मातशें कोता चालू कोता, मातशी बंद उडयता, मातशें इंजीन तापा. ओ बाबा की आय डोंट नो ओपन द डोर ओपन डोर की वे बाबा की आय डोंट नो बाबा डोंट नो जसे हे मागीर नाटक बाबा इशी Baba got fever and vomiting and kaka making. Kaka. Yes. Check. Yes. And give medicine. Medicine, how? Give medicine in the hair. Give medicine. Yes. Medicine. And kuchu make kuchu. Not like this, Raja. Not like this. Like this. Dana is a doctor. And ask. Doma is not well. And so he's treating Doma. How much money is it? 200? Okay. So Dana charges is 200. Put in your pocket. Put in your locker, yes. And you ask Dada. If Baba is not okay, come after 2 days. Okay. Thank you, doctor. tablet from there. Tablet. Yes. Yes. So put in the motor. Yes. And how much, doctor? Two. सगळ्यांक 2 रुपी हे 200 चार्जीस ते गेले. सो कोण पळय ना जाले या देनाच्या वडे देनाच्या क्लिनिकान इट ब्रोक. सो गायज हे न्हू तांदूळ हांवें राती फुको काडून दवरलेले. ओके आतां धुता आनी वांटा. ओके आनी सो हे पयले थोडे तांदूळ वांटले आनी मागीर थोडे गायल्या, तितून सोय गायल्या. ओके सोय गायल्या आनी मागीर वांटिल्या सगळे, आनी वांटून मागीर हांवें ती सोय आनी ते पयली वांटलो तेन्ना सगळें मिक्स केलें. आनी कन्सिस्टन्सी न्हू तुमकां प्रमाणे तुमी दवरपाचें, ओके पातो दाळ तुमकां पोळे कसो जाय ते प्रमाणे कन्सिस्टन्सी तुमी दवरपाची. आनी मागीर हांवें थोडेशें मीठ गायलें आनी सगळें मिक्स केलें. ओके सगळें अशें मिक्स केलें आनी सायडी दवरलां. आतां म्हाजे दाटू हाचे मागीर हांवें थोडे आनी कितें उलोवं दिकायलां आनी म्हाजे कन्सिस्टन्सी म्हाका जाय तशें हांवें दवरलें. ओके सो हें मागीर हांवें सायडी दवरल्या थोडो ओटाय. मागीर तो तापोवन दवरला आनी तो एक थोडेशें तेल लायलां आनी मागीर पोव गायला तेजेर आनी मागीर वयल्यान धापडेन धांपला. ओके वयल्यान मागीर ते पोत्ती ना, ते स्टिमाचेरून वयल्यान जाता. वखद पोंच्यानू ते जावन येवन मागीर वयल्यान जाता, पोत्तू पावपा ना ते भाकऱ्यो पोत्ती ते तशें. ओके वयल्यान अशें ते स्टिमाचेर ऑटोमॅटीक जाता. ते सगळे पळयन अशेंच केलें. ओके
सो एपय पोय आमगे रेडी आहा, थोडे पोय काडून एसटी हें केल्या आनी गरम गरम हायल्या बरें लागत तें. सो आनी व्हडले चाव दवरल्या सायडीक आनी व्हडलें हांवें तें गरम दिलें. ओके, आनी तेजे बरें सिंपल चटणी केल्या, कोकोनट चटणी. सो तेका इनग्रिडियंट्स हे कितें लागता, सिंपल चटणी करता वीथ पोया बराबर. सो ही गेले आमसान, गेले ग्रीन चिली, जिरे आनी मीठ. ओके, आनी लेवटी बांदपाक सगळीं मिक्सरला घालून बांदपाक. मागीर चटणी उदकान हांवें वाटिल्लें, तुमकां जायला न्हू तडका घालून जाता. ओके, हांवें तडका बी कांय घालूं ना. होप सो तुमकां हांचो व्हिडियो बरो दिसलो, बरो दिसलो जाल्यार लायक करा. ओके.